घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आमकां म्हणटा की आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 17 एक अनेक अपुरबायची बासुणी आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 17 ह्या सकाळच्या वेळार म्हाका आनी तुका देव एक नवी बासुणी दिवंक आशोवन आसा. ती ही जावन आसा की पूण सर्वीस पोर इस्रायलाक तारण दितलो. पूण सर्वीस पोर इस्रायलाक तारण दितलो. सासनीक तारण तो ताका दितालो. सासनीक तारण तो ताका दितालो. मात्र न्ही की तुमी केदीच लजेक पडची ना. तुमी केदीच आजच्या दिसा ह्या शुक्रार दिसा लजेक पडची ना. लज तुमचे तन पयस वेतली जावं फ्रो आज कोणीय तुमकां लजेक घालीचें म्हूण चिंतला जावं फ्रो तुमी लजेक पडची ना. कित्याक साम चॅप्टर 91 वर्स 1 and 2 म्हणटा परमोन्नत देवाच्या आसरांत तूं रावशी जाल्यार तसो सर्प तो देव म्हूण तूं वळखून घेशी जाल्यार खंडीत जावन तूं आज लजेक पडचें ना. कित्याक साम 121 वर्स 1 to 3 म्हणटा की आज त्या देवातून मात्र म्हाका तुका आदार येता. आज म्हाका तुका आदार ताचेतून मात्र येवंक शकता. त्या खातीर तो तुजे पांय घट करतलो. तो तुका राखून व्हरतलो. तो तुका सांबाळून व्हरतलो. मुखार म्हणटा की आमकां देवाचे उतर तुमी केदीच लजेक पडची नात आनी आत्मान भोगची नात. सासनाच्या सासना आत्मान भोगची नात तुमी. प्रत्येक तरान म्हज्या मगाची न्हू आज त्या देवाचे पूर्ण भरोसो आमी दवरया. आमी आत्मान भोगची नाव लजेक सांपडची नाव जावं फुरो लजेक पडच्यात असली कितली परिस्थिती आमच्या जिवितान आसा. जावं फुरो लोनाची घरां येता. जावं फुरो आमच्या भुरग्यांक बरी सैरीक मेळून जावं फुरो जावं फुरो कश्टावयर कश्ट आसा. जावं फुरो कोणा लागीं आमकां सांगूंक जायना. जावं फुरो सांगल्यार आमच्या फाटल्या हसतात. जावं फुरो विंगड इरारे आमच्या मोतींत आसा. आज शुक्राचो दीस आमी मुंदर व्हरता आसतना ह्या शुक्राच्या दिसाक आमी पांय दवरता आसतना हे सगळे खत बेसराय इरारे आमच्या तकल्यांत आसा. कसो हो दीस आमी आराम करचे. कसो हो दीस हो मुंदर व्हरचें म्हणलें अनेक भिरांत आमचे भितर आसा. आज देवाचे उतर म्हणटा की तूं लजेक पडची नाय अपमान भोगची नाय. तर देवाक तुजो सुमी आनी सडवंदर म्हणून स्विकार करून घे. कांयच जावचें ना. तो देव तुका राखतलो आनी सांबाळटलो.
असली लचीक घालची वस्तू अकमान हाडची उतरां तुज्या कानाक पडनाशें जकार्या 2:9 देवूस तुज्या भोंवतणी एक उच्याचो पागोर जावन रावतलो आनी ताची महिमा तुज्या भितर तुज्या सांगता जांफरो काम नासतना कितली वर्सां म्हयने जाला जांफरो कश्टा वयर कश्ट भिया नाकात आयचो दीस त्या सुम्याच्या दासांत करया आज देव कितें तरी तुज्या जिवितांत एक वर्ते अजाप वर्ती सकत वर्ती बेसमां तुज्या जिवितांत देव वयतलो देवा आर्गां दिवन म्हणया हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करच्याक दिता हांव उलो म्हणून गायनाद्वारे जेजूक आज आमी आर्गां दिवन म्हणया वळा हांवें तुमचो मोग केलो तुमचो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करच्याक दिता हांव उलो हांवें तुमचो मोग केलो वय सुम्या तुमचो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करच्याक दिता हांव उलो मोग करूंक एकामेकाचो मोग करूंक एकामेकाचो सुम्या सोम्या तुवें केलोय तसो सेवाक जावच्या जावच्या पेल्याचो सुम्या आदार सोम्या आदार दी कृपेचो मोग करूंक एकामेकाचो मोग करूंक एकामेकाचो सुम्या तुवें केलाय तसो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवाक जावच्याक पेल्याचो जावच्या पेल्याचो सुम्या आदार दी करपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो त्या सकाळी त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया म्हज्या मोगाचे न्हू आज ताणें आमचो इतलो मोग केलो की सगळे आमचे उण्यापण अस्कत काय ताणें ताचेर घेवन म्हाका आनी तुका ताणें सुटका लाभयला हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया हांव गोडी हाडटाना हांव म्हज्यो 2 साक्स दिवंक अशें येता फर्स्ट ऑफ ऑल म्हज्या चेडवाक SSLC एग्जामाच्या टायमार हुशार नातलें ताका वाचूंक उत्तू जायनातलें मस्त टेन्शन जातालें आनी शिकोवंक कश्ट जातालें तशें जावन आमी चिंततालें कशें एग्जाम बरयता म्हणून त्या टायमार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी रिपीट करतालें तशें आज म्हज्या चेडवाचें रिजल्ट आयलें तातूंत तेन्ना डिस्टिंक्शनार पास जालां हांव देवाक अर्घां आनी होगळाप दितां तशेंच म्हज्या न्हवऱ्याक 4 दिसां हांव ताप येवन आहलो ताप कितले गुळयो दिल्यार गूण जायनातलें मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव रिपीट करतालें विदीन 2 hours भितर ताचो ताप नॉर्मलाक आयलो आनी आमकां मस्तू देवान उपकार केल्यात हांव देवा काळजांतल्यान अर्घां आनी होगळाप दितां प्रेज लॉर्ड थँक यू जीजस हालेलुया हालेलुया My name is Rina Mascarenas and I live in UK. I was having COVID and my daughter also got COVID. Then I messaged for Brother Prakash and he sent me the word of God. And I repeated the word of God. Isaiah chapter 57 verse 18 to 19. Psalm 73 chapter 73 verse 26. And Jeremiah chapter 17 verse 14. And I was healed. Thank you, Jesus. जणकले सकाळच्या 5 पासून आमी विस्वासान भक्तीपणान उचान मागया वेळार Psalm chapter 7 verse 10 देव म्हजी ढाल तो म्हाका राखता प्रामाणीक काळजाच्या मनशाक तो सांबाळटा Psalm chapter 27 verse 14 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर ती राव आनी तुजे काळीज धैर्य Psalm chapter 86 verse 15 पण तो सम्या दयाळ आनी काकुतीचो देव तो सस्तीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो Psalm chapter 10 verse 17 सर्वेस्पर दुबळ्याचे मागणे तूं आयकताय तांच्या काळजाक तूं बोल दिताय तांकां तूं कान दिताय Psalm chapter 34 verse 20 सगळी ताची हाडां तो राखता तांतले एकच पर्या मोडून वेचेना परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया आनी वाकणया हॅलो प्रेज द लॉर्ड
हांव आयडा उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक पयलींच्या कामान मस्त प्रॉब्लेम आसले आनी सॅलरी 5 वर्सांच्यान ताका सॅलरी वाडयनासली, मस्त कश्ट आसले. त्या तुका हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका मागणें धाडिल्लें मस्त पयलें. तेन्ना मागणें हांव कंटिन्यू करनासली. तर आतां ताका दुसरें काम मेळ्ळें आनी सॅलरी आसा बरी. त्या देखून तुमचो मस्त देव बरें कर म्हणटा. तो ब्रदर प्रकाशाक आनी तुमच्या टिमाक सगळ्यांक पाद्रींक सगळ्यांक मस्त देव बरें करूं. आनी तुमी आमकां मागण्यान मस्त मुखार व्हेल्ल्या खातीर तुमकां तुमचो व्हडलो उपकार. थँक्यू जेजस. प्रेज यू जेजस. हालेलुया हालेलुया आमेन. हांव रिना म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजो ब्लड रिपोर्ट केलो तेन्ना म्हजें आयर्न आनी हेमोग्लोबीन एकदम लो मेवलें आनी ताका लागून म्हजें स्टूल तपासले उपरांत तितून म्हजें ब्लड मेवलें. डॉक्टरान सांगलें की म्हाका कॅन्सर हा जाल्यार चोवपाक कॉलोनोस्कोपी आनी एंडोस्कोपी करूंक पडटली म्हणून. हांव एकदम भियेलीं. म्हाका रातीची न्हीद पडना जाली. तेन्ना हांवें ब्रदराक मॅसेज काडली आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सेम 55:22, सेम 72:12, सेम 12:17 आनी सेम 32. हांवें तें रिपीट करीत रावलें. डॉक्टरान म्हजो रिपोर्ट केलो. कॉलोनोस्कोपी आनी एंडोस्कोपी टेस्ट केल्या उपरांत तेन्नाच म्हाका डॉक्टरान सांगलें म्हाका कॅन्सर ना म्हणून. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. आय लव यू जीजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बरी भलायकी हांव मागतां. थँक्यू जीजस. ह्या सकाळच्या वेळार देवाचें उतर आमकां भोव आपुरबायेन हांगा म्हणटा की प्रभोब चॅप्टर 19:21 एक घडी पळया आमी. मनशाच्या काळजांतली येवजण्यो जायत्यो आसात. मनशाच्या काळजांतली येवजण्यो जायत्यो आसात. परतून पळया, मनशाच्या काळजांतली येवजण्यो जायती आसात, जायती आसात. म्हणजे मग न्हू आमच्या काळजांत कितल्यो येवजण्यो आसात, कितल्यो मांडवळ आसात. म्हाका थंय वचूंक जाय, म्हाका हांगा वचूंक जाय, म्हाका तशें करूंक जाय, म्हाका अशें करूंक जाय. जायती येवजण्यो आसात. आमी केदारार परी केदारा म्हणी आमची येवजण्यो देवाक सांगला की सोम्या म्हज्या काळजांत इतली येवजण्यो आसात जाल्यार म्हाका कळीत ना ते रायट या रॉंग. म्हाका कळीत ना तुजी मांडवळ कितें, तुजी येवजण्यो कितें म्हण एक दीस म्हणे आमी सांगला की देवाक, एक दीस म्हणे देवाक शेअर केला की. परतून पळय थंयच आसून ते आयसाया चॅप्टर 55:8-9 एक घडी पळया. आयसाया चॅप्टर 55:8-9 एक घडी पळया. म्हजी चिन्ह तुमची चिन्ह, म्हजी चिन्ह तुमची चिन्ह नाहीसो नाही, म्हजी चिन्ह तुमची चिन्ह नाहीसो नाही. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाची न्हू देवाची चिन्ह विंगड, आमची चिन्ह विंगड. देवाक इतलेंच जाय हांवें आनी तुवें कश्टाक सांपडो नसो, हांवें आनी तुवें आज कश्टा वळाक जावं नसो. जावं फुरो आमकां एकच पोटी 1 लाखाचे पागाचें काम जायचें म्हूण मन आसा. जावं फुरो त्या खातीर वद्दटाव जायना. देवाची मांडवळ तशी न्ही. तुका 25,000 बरें काम दिवन मतीक समाधान, बऱ्या रितीन तुजी भलायकी बरें उरची, ही सगळी देवाची मांडवळ. म्हणजे मग न्हू एकच पोटी लाखांनी जोडून आमी पिड्यान पडून कश्टान पडची म्हणून देवाची मांडवळ न्ही. जावं फुरो ते फोव जावं की फुरो त्या खातीर कितेंय करच्या पयलें आमी देवा लागीं विचारूंक जाय. पण आयसाया चॅप्टर 45:8 परतून एक घडी वाचया आमी. म्हजी चिन्ह तुमची चिन्ह तुमची चिन्ह नाहीसो नाही. कित्याक तुमी चिंता तशें हांव चिंतिना. कित्याक सर्ग आनी संवसार हांवें रचला, हर एक घडी हांवें तुमकां सांबाळला, राखोन व्हेला. इस्रायल परसा इजिप्ट गांवांत आसतना ते कश्ट सोसूंक जायनासतना तांणी देवाक उलो मारलो, देवा आमच्यान जायना, आमच्यान जायना, आमच्यान जायना. हांगा फारो कश्ट आसा, हे कश्ट सोसूंक आमच्यान जायना. रडा लागली. देव म्हणालो भिया नाकात, तुमी थकलात म्हाका कळीत आसा. हांव थकल्यांक घटायतलो देव जावं आसा. आयसाया चॅप्टर 40:29 पळय एक घडी भर. आयसाया चॅप्टर 40:29 भोव आपुरवें देवाचें उतर आमकां म्हणटा की थकलेल्यांक तो सकत दिता, थकलेल्यांक तो सकत दिता. आमचो देव म्हज्या मोगाचें न्हू जायते फावटी कितलें हांवें आयकल्लें आसा. कित्याक देव आमच्या जिवितान करिना, कित्याक देव आमच्या जिवितान अशें करिना तशें करिना.
कित्याक जायना देवा कित्याक असाध्य गी ना देवाक संगती साध्य ताच्या मांडावळ्या प्रमाणे तो करता कित्याक तो तुजो आनी म्हजो मोग करता. त्या खातीर जॉन चॅप्टर 15:16 म्हणटा की तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसला. त्या खातीर म्हाका जाय प्रमाणे तो करता आनी हांव अशें करता की भरवशान भरलो फुडार उदरगत पावोवची वाट ती मात्र हांव दाखयता. शिवाय तुवें सोलवून रडोवन कांगाल जावन लास्ट जीव काणगेची की धांवून वचपाची की असले न्हय मांडवळ म्हजी मांडवळ क्लियर जावन आसा. त्या खातीर आयजाया 40:29 म्हणटा पळय आपण परतून पळय वाचया आमी. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळनातल्यांक तो घटाय दिता. देवाचें काम जावन सामको बोळना, आमी अस्कस जाल्या, खांगाल जाल्या, रिणा वयर रीण जावं, विंगड समस्यो, इरार कठीण राग येता, नाका जाली तेंते समा. आमकां जायते वेळ असली सोय आमचे भितर आसा की असली सोय आसा की म्हज्या मोगाचें न्हू पोर एका व्यक्ती सुमार दिसा म्हणटा 1.5 म्हयन्या पयले एक व्यक्ती म्हणलो म्हज्या भितर असली सोय आसली ब्रदर. हांवें जायती रिट्रीट केली ही सोय वेचच्या खातीर. लास्ट हांवें देवाक कंटिन्यू उलो मारले, देवा म्हाका कांयच नाका सुम्या, कांयच नाका. ही एक सोय गुप्ती सोय म्हजे भितर आसा. ही एक सोय म्हजे तन काण उडय ब्रदर. फाटल्या 4 म्हयन्यांत ही सोय म्हजे भितर नंचना, म्हाका हाचो उडास येना. देवान अशें कान उडयला की त्या सोयेचो उडासत म्हज्या जिवितान ना. त्या खातीर परतून वाचचे आमी आयजाया चॅप्टर 40:29. थकलेल्यांक तो तो सकत दिता, बोळनातल्यांक तो घटायता. बोळनातल्यांक आज आमकां खंयचे विशय बोळना जावं आज आमकां घटायता. परतून आमी आयजाया चॅप्टर 55:8 कसते आसवतरी आमी म्हजी चिन्ह तुमची चिन्ह न्हयसू न्हय मुखार, म्हजे वाटो तुमचो वाटो, म्हजी वाटो तुमची वाटो न्हयसू न्हय जावं तुजी वाटो खंयची आसा जावं जाल्यार रे तुजी वाटो म्हजी वाटो न्हय, म्हजी वाटो तुजी वाटो न्हयसू न्हय. म्हजी वाट एकच ती उदरगतपणाची जावन आसा, आशिर्वादाची बेसांवाची म्हजी वाटो जावन आसा मुखार. जितले मळ पृथ्वेतान वयर आसा पळया पृथ्वी खंय आसा, मळाप खंय आसा तितल्यो म्हजे वाटो तुमच्या वाटा वयर आसात. सवालच ना म्हज्या कितल्या आपर बायन देवाचे होता म्हणटा. परतून तेच सेंटेन्स परतून वाचया आमी. जितले मळ पृथ्वेतान वयर आसा तितल्यो म्हजे वाटो तुमच्या वाटा वयर आसात. म्हजी वाटो तुमच्या वाट्याच्या वयर आसा. त्या खातीर आज जी कितल्या आमी ओडोडली सपनां चिंतला देवाच्या आतां सरेंडर करा. कित्याक देव विश्वास हाचो अर्थ कितें म्हणल्यार तितलो देव आमचो मोग करन आसा, तितलो देव आमकां राखोवन आसा, तितलो देव आमकां सांबाळन आसा. त्या खातीर जॉन 3:16 भोव आपूर बायन एवरी डे हे चॅप्टर वाचा. कित्याक म्हळ्यार देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की ताच्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें म्हज्या खातीर आनी तुमच्या जण एकल्या खातीर त्या बापान समर्पण दिलें. म्हणल्यार बापाचो मोग मनशा कडेन असो आसतो की म्हणल्यार मीत मेर नातलो. त्या खातीर गॉड्स लव इज सो वंडरफूल म्हणटा आमी. विचित्र मोग तो देवाचो, मोग तो देवाचो, तितलो गूण देवाचो मोग मनशा कुळा खातीर. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आमची वाट्यो सक्सेस जायनातल्या वेळार, आमची चिन्नां सक्सेस जायनातल्या वेळार देवाक सांगता देवा तूं खंय आसाय. म्हज्या मोगाचे न्हू ही चिन्नां चिंता आसतना तूं देवाच्या हातांत आसाय, तूं देवाच्या हातांत आसाय, ताच्या गोपांत आसाय, ताच्या वेंगेंत आसाय. कित्याक तुजे चिंतना प्रकार देव चिंतेना, ताची चिंतना हर एकडे उदारगतेची जावन आसा. त्या खातीर जॉन चॅप्टर 3:17 आमकां पळया भोव आपुरबाय म्हणटा की देवान ह्याचो असो मोग केला आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें समर्पण 17 पळया. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मरिफात संवसाराची सडवण जावच्या खातीर सडवणदार जेजू क्रिस्ताद्वारे आज हांवें आनी तुवें ती सडवण अनुभव करून येवंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर म्हजी चिन्नां तुमची चिन्नां न्हयच न्हय म्हणटा देवाची उतर. त्या खातीर परतून पळया 1 सामुएल चॅप्टर 16:7 एक घडी पळया. पयल्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 22:16
ओळी 7वी घडी पळया पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळे सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळे ताचे रूप वा ताची उंचाय ताचे रूप आणि ताची उंचाय कोणाची सुपळे नाका कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार हांवें सगळे तिरस्कार केला म्हजी चिन्ह अशी नाही मनीस पळयता तशें देव पळयना मनीस पळयता तशें देव पळय सुसूना जांफळो मनीस आज आमी विंगड आमी असकत म्हज्या मोगाचे न्हू आमी विंगड रितीन पळयता जांफळो चड ग्रेस काय पळयता आनी कितें आमी मनशां आमकां आशा आसा आमी अस्कत जावन आसल्या खातीर आमी जायते फावटी मनशाच्या दृश्ट्यान आमी पळयता पण देवाची दृश्ट पळय कित्याक मनीस भायले रूप पळयता मनीस भायले रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता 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 काळीज पळयता काळीज पळयता ते तुज्या काळजान खंयचे येवजणे आसा साम चॅप्टर 21 वर्स 2-3 म्हळ्यार त्या स्वता पळय आज सर्वेस्पर काळीज पळयतलो देव तुज्या काळजान खंयची येवजणे आसा कितें आसा सगळे देव जाणा परतून पळय ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागयलाय ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय उत्तम आशीर्वाद घेवन तूं ताका मेळोंक आशीर्वाद घेवन तो देव हर एक दिसा तुका आनी म्हाका मेळोंक येता त्या देवा सांगता आज एक जावन रावा म्हज्या मोगाच्यान परमेशन जेया भियानाकात कित्याक म्हणल्यार आज जावं आमची जायती चिन्ह आसात आज सोम्या खालतेपणीन मागया सोम्या ही सगळी म्हजी चिन्ह म्हज्या काळजां ही सगळी आशा आसा जेजू म्हाका कळीत ना रायट या रॉंगी तूं जाणें देव सिंपल मागणें करा सिंपल उलया देवा लागी बसा एकडे उलया देवा लागी सिंपल रितीन म्हणाया वळा देवाची दैवी सगत आमचे देवाने चित्र मागया वळा आमचो हात आमी उक्ते दवरया देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवाने म्हणून मागा ह्या शुक्राच्या दिसा दैवी सगत आमचेर वळून चित्र मागया दैवी पदवी आमच्या जिवितांत देवाने चित्र मागा आयच्या दिसा आज सिंपल उलया सुमेर एक भुरगो कशें आवय लगे मागता मम्मी म्हाका तें जाय डॅडी म्हाका तें जाय म्हणाया म्हणा दोळ्या कडेन धापा सुम्या म्हज्या काळजां जायती मांडावळां येवजणी आसात जायती चिन्ह आसात ही चिन्ह सक्सेसफुल जायनातल्या वेळार म्हज्या काळजाचे अत्रेक बागानातल्या वेळार जायत्यो रागार जाला बेसारान बोकार येतला सुम्या परतून एक पोटी हांव तुज्या हातांत सरेंडर करता हे सगळी म्हज्या काळजाचे अत्रेक म्हजी चिन्ह तुज्या हातांत दिता जेजू तुका कळीत आसा जेजू तुका कळीत आसा जेजू तूंच म्हाका वाट दाखोवंक शकताय तूंच म्हाका आदार दिवंक शकताय तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजो भरवसो तूंच म्हजो जीव तातरचो म्हजो जेजू आयचो शुक्राचो दीस म्हाका तूं चलोवन व्हर म्हाका तूं राखून व्हर म्हाका तूं सांबाळून व्हर धाड तुज्या पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितांत जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 सातसो पवित्र आत्मो आम्हा सर्वांचे आमचे देवाने होते सगळे कावचणे तावन भिरांते तावन पातकाच्या सुवयेंत तावन पातका सांकळेंत तावन रागा तावन द्वेश तावन मोसरा तावन गर्व तावन हांकारा तावन मात्र न्ही अनिस्काळपणा तावन वायट सुवयेंत तावन पितीसपणा तावन जेजू आज आमकां राखून व्हर जेजू जसे तूं बागेवून आयचो दीस म्हाका बागेवणपणान जिवंक कृपा आनी बळ आयचे दिसा हांव तुज्या लागीं मागता तुजें नदर लावन जिवंक आज हांव तुजी सासाय मागता जेजू तूंच म्हज्या मुखल्यान वच जेजू म्हाका राखून व्हर म्हणून हांव तुज्या लागीं परतून मागता आमच्या हात उक्ते दवरून दोळे आमच्या तंप्या आनी मग देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने म्हणून मागया देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने नितळ कर निर्मळ कर पवित्र कर करपेन बोल
देवाच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोने आमचे देवोने हालेलुया हालेलुया जेसू आयच्या दिसा पिढ्यार वळवळतल्या आयसीयूंत असल्या व्हेंटिलेटर असल्या मरणाच्या तोंडेर असल्या लास्ट स्टेजर असल्या एग्जामीच्या भुरग्यांक प्रत्येक तरा बैलागांव पॉइंट करतल्या कामनातल्या कष्ट नसल्या तुझ्या आत्म्यान भर जेसू तुझ्या पदव्यान आयचो शुक्राचो दीस तुझ्या पवित्र काळजाक आमी समर्पित करता आसतना खर आमची काळजां तुझ्या काळजा सारके एक नितळ काळीस निर्मळ काळीस भाग्यवान काळीस तुझ्या मोगान लाश्य काळीस आज आमच्या जणकाची काळजां तुझ्या काळजा सारके कर जेसू हर हे वायटतां वेदनातां ध्यासितां खरगतां अनवरतां शिक्षतां आमकां सुटका लाभय जेसू हालेलुया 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 प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर आयचो शुक्राचो दीस जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटयलो दीस जावन आसा आशिर्वाद आसूं बेसांव आसूं कृपे आसूं आज त्याच जेजूची सकत अनुभव करचो दीस तुमच्या जणेक आसूं जावं दी तो जेजू तुमकां सांडचो येना सोडचो येना परत 4 टेस्टमनी ऐकत असताना तसेच मागता की एक कळवणी 22, 23, 24 ह्या 3 दीस आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा दयकन येया आनी जॉइन जाया कोणा काम ना कश्ट आसा दुकान आसा कोणी येवन 3 दीस शुक्रार सकाळी तावन आयतारा सांज 4 वरां पर्यंत मीस कुमसार विशेष आराधन काउन्सिलिंग सगळें ते आसा तुमकां मेळटले सगळें पॅकेज त्या खातीर वेगीचे वेगी तुमची नांवां तुमी दखल करा आयचो दीस आशिर्वाद असो अर्देवर बसा शांत इगर्जे वचून बसा पवित्र सक्रामेंत मुखार वचून बसा आनी सुमया सांगा म्हजी मांडावळ ही जावन आसा सुमया तुजी मांडावळ म्हाका कळीत कर आमेन. हांव आर्सिकेर येतान उलयतां. देवान म्हाका केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर सरेस्पद देवाचो उपकार बावडटा. देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका कठीण तकली दूख BP हाय आसली. ब्रदराक मागोवन सांगलें ताणें मागलें आनी देवाचें उतार दिलें. तें रिपीट करनूच आसलीं. आतां तकली दूख ना. दुसरी साक्ष म्हज्या दाव्या दोळ्यांत 80% कॅट्रॅक्ट आसलें. तें ऑपरेशन करीचें म्हळ्यार दोतोरांनी 2 दोतोराक सांगलें. हांव सदांच मागतलीं. 4 टेस्टाक गेल्यार दोतोरान सांगलें ऑपरेशनाची गरज ना म्हणून. हांवें देवाक अर्गां दिलीं. तिसरी साक्ष म्हज्या रायट लेगान कठीण दूख जावन चलोवंक जायनासलें. हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनूच आसलीं. देवाचेर पातयेवन रडोवन मागलें. आतां मस्त बरेंपण आसा आनी हांव चलतां सदां मिसाक वतां म्हजें काम करतां. आतां म्हाका मस्त बरेंपण लाभलां. सरेस्पर देवा काळजांत हांव अर्गां दितां. डिवायन टिमांक याजकांक ब्रदराक आनी सगळ्यांक म्हजे खातीर मागिल्ल्यांक देव बरें करूंक तांचें मिसांव काम सगळ्या संवसारार विस्तरोवन दी वाडोवन दी आनी सोडोवन दी म्हूण मागतां. थँक्यू जेजस. प्रेज यू जेजस. एडोर यू जेजस. ऑनर यू जेजस. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव देवा कडेन बोगसणें मागतां. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I would like to give 2 testimonies which my Lord Jesus has done miracles in my life. Last year, May 2021, my whole family had COVID and I had my elderly uncle and my mother-in-law in their 80s. Uncle's oxygen level was going down. I started praying to the Almighty to heal us from this dreadful virus. My colleagues called and sent me the link of Brother Prakash, and I continuously attended the Divine Mercy prayer, through which we all recovered without any hospitalization.
I thank and praise the Almighty for this miracle. My second testimony, my son had met with a very bad accident in which he survived, but two couple died. Our car was totally damaged. We were paying the loan of the car. We had paid our insurance, but some people had made a video viral on the YouTube that our insurance is not paid and it is expired, which was false. I called Brother Prakash and we informed him about the accident. He gave me the word of God, Zephaniah chapter 3 verse 17, Psalm 121 verse 2 and 3, and Proverbs 16 verse 3, to which we all started to repeat. To our surprise, our living God did great miracle. All the insurance papers, loan, and everything got cleared of the car. I say he is our living God and there is no God above him. I thank and praise you, Jesus, the great miracle you have done in our life. I thank Brother Prakash and his team for praying for us continuously. May God bless you all. Praise the Lord. I'm Alston from Mangalore. I'm here to give two testimonies. First testimony is my mom slipped from stairs and her leg got fractured. Doctor said to do an immediate surgery. I had sent petition to Brother Prakash, so Brother Prakash gave us word of God. So my mom was repeating those words. Now she has been healed. So I want to thank Almighty God. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. So my second testimony is I was in search of job. My mom used to listen prayers of Brother Prakash thrice a day. I had sent a petition to Brother Prakash. So Brother Prakash gave a word of God. Me and my mom used to repeat those words daily. I got an excellent job offer by an reputed company. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise the Lord. हांव गोवासान उलयतां. हांव म्हजी मम्मीची आनी कजन ब्रदराची टेस्टिमनी दिवंक सोदतां. म्हजी मम्मी खूब बरी नासलेली. तिची डायबिटीज आनी BP हाय जाल्ली. तशी ती वॉमिटींग आनी घुंवळ येताली. तशेंच ती सपनाक ते एक सोरोप दिश्टी पडटालें आनी दुसरे दिसा खरें सोरोप आमच्या घरा मुखार पावतालें. आमी मागीर ब्रदर प्रकाशाक मेसेज पेटिशन घायलें आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें वाचूंक आनी आमी वाचत रावले, रिपीट करीत रावले आनी 2-3 दिसांनी आमची मामी कंप्लिटली बरी जाली. डॉक्टरान सांगलें की ती विकनेसा लागून जालें म्हणून. आतां ती बरी आहा, काम बी करता. तशें हांव चड आनी चड देवा आर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. आर्गां तुका जिजस. तशेंच ब्रदराक आनी तिचे टिमीक हांव थँक्यू म्हणटा. आनी दुसरी म्हजी टेस्टिमनी जावन आसा म्हजी कजन ब्रदराची. तिची काजरां 2 दीस आसतना भरपूर पावस पडटालो आनी तो टेन्शनार आसलो. आमी रोखडेंच मागीर ब्रदर प्रकाशा पेटिशन धाडलें आनी मागूंक लायलें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तें रिपीट करीत रावले आनी तेकाय आमी प्रेयराक घायलो आनी दुसऱ्या दिसाक पावस थांबलो आनी वत आसलें आनी काजार बऱ्या भशेन जालें, कांय प्रॉब्लेम नासतना. तेका लागून आर्गां तुका जेजू. थँक्यू जिजस म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तशेंच ब्रदर आनी तिचे टिमीक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.